आता सरकाराक जागे केले बगर सरकार जागी जायना। आंदोलना वरवींच सरकाराक उठोवन घालचे पडटा। कारापूरचे थळावे आता हट्टाक पेटल्यात। आयज आंदोलनाचो 75वा दीस। आझाद मैदानाचेर आंदोलनाक वयताना पुलिसांनी तांकां आडायले आनी सगळे आंदोलक ओल्ड गोवा पुलिसांच्या ताब्यांत आशिल्ले। तांकां जेवण खाण उदक कांयच ना। आता अखेरेक जैत कोणाचे जातले हाचेर गोंयकारांची नदर आसा। कारापूर सरवणा येवपी गोंयचो सगळ्यान व्हडलो लोधा प्रकल्पाक थळाव्यांनी बरोच नेटान निषेध चालू दवरला। आंदोलकांक ओल्ड गोवा पुलिसांनी ताब्यात घेतिल्ले। सुटके झुजाऱ्यांनी आंदोलनाची एक स्वातंत्र्य सुवात म्हण गोंयकारांक दिल्लो हो आझाद मैदान तो आता गोंयकारांकच मेळना जाल्यार फायदो कितें? आंदोलकांनी तिडक उक्तायल्या। कारभार करपाक गोंयकारांनी एकवट्यान फुडें सरोन तांकां घरा धाडपाची गरज पडलेली आनी आमी ठामपणे प्रत्येक वेळार ज्या वेळार गोंयकारांक आमची गरज आसली त्या वेळार आमी गोंयकारां बरोबर ठामपणे आसतले। गोंयचें अस्तित्व साल्वार करपाक गोंयचे फुडले पिळगे खातीर गोंय साल्वार करपाक आमी जेन्ना लिबरेशन जावचे पयलीं सालाजार फामाद जाल्लो डिक्टेटरशीप ज्या टायमार लोकांक उलोवपाक बंदी आशिल्ली, एक जावपाक पिसफूल गेट टुगेदर जावपाक बंदी आशिल्ली। आयज 80 वर्सां जाता आयच्या दिसाक आनी त्या सालाजारात गोंयच्या आमच्या फ्रिडम फायटरांनी गोंयच्या तेन्नाच्या लोकांनी चळवळ करून ह्याच दिसाक एक नवी क्रांती सुरू केल्ली। म्हणजे जंय आवाज करपाक बंदी आशिल्ली, पिसफूल गेट टुगेदर करपाक बंदी आशिल्ली आनी त्याच दिसाक हो दुसरो जो नेवो सालाजार जाला प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणी ह्या नेव्या सालाजारान गोंयांक हेच सुरू केल्लें आसा। आमी पयल्या उदय भेंब्रे बाबाक घरा कडेन वचून रातचो कसो त्रास केल्लो तो। आमी पयले शेल्लेकराक हाचे पयलीं कसो त्रास केल्लो तो। ज्या एक्टिविस्टांक आवाज करतात त्यांचा आवाज बंद करपाचो हेणी प्रयत्न केला, दादागिरी करून आपले पुलीस त्यांच्या फाटल्यान सोडून। 18 जून म्हाका दिसता ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराक इतिहास खबर ना 18 जुनाक कितें जाल्लें तें। 18 जून 1946 डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी जुलियांव मेनेझीस हांणी मडगांवां पुर्तुगेजाच्या विरोधान एक प्रोटेस्ट करपा खातीर एक पब्लीक मिटींग करपाचो प्रयत्न केल्लो। तो पब्लीक मिटींग पुर्तुगेजांनी एलाव केलो ना आनी दोगांयकूय अरेस्ट केले। आज 18 जून 2026 तेच जालां। कारापूरच्या लोकांनी ह्या सरकाराच्या विरोधान प्रोटेस्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी ह्या सरकारान पुर्तुगेजां भशेन तांकां अरेस्ट केल्लो आसा। सो हिस्ट्री इज रिपिटींग इट सेल्फ आनी जशी पुर्तुगेजाची हिस्ट्री भारतीय जनता पार्टी रिपीट करता तशेंच तेन्नाच्या गोंयकाराच्या झुजारींची सुटके झुजारींची हिस्ट्री कारापूरचे लोक हांगा रिपीट करतले। नोबडी वॉन्ट्स दीस गव्हर्मेंट टुडे। दीस गव्हर्मेंट इज ओनली वर्किंग टू डिस्ट्रॉय गोवा एंड सप्रेस द रायट्स ऑफ गोवन्स आनी हें सत्य सप्रेस करपा खातीर लिपोवपा खातीर आज हांकां पुलिसांन हाडून उडयल्लें हांगा स्टेशनार उडयल्लें आसा आनी तांकां आतां इतलीं वरां उपाशी दवरला हांगा बायलां आसा कसलेच तांकां फेसिलिटी दिवंक ना। आमी हांकां निशेध करता। वी डिमांड की तांकां बेगीनच्या बेगीन रिलीज करचे आनी दे शूड बी अलाउड टू गो बॅक टू आझाद मैदान एंड सेलिब्रेट द आझादी फॉर वीच सो मेनी पीपल गेव देयर लायफ। पब्लीक फंक्शनां इन्विटेशन दिल्या तेमी येवपाचें, सो गोंयकारान थिंगा एटेंड करप न्हू। सो नेक्स्ट टायम तेमी टिकेट काडून येवपा पडलें। टिकेट काड बायलांक टिकेट दवरपाचें येवपाचें। आतां गव्हर्मेंट फंक्शन तांकां रायट आहा, कोणाकूच रायट आहा एटेंड करपाक। कित्याक थिंगा झगडी करपाक गेलो ना न्हू, कोणाक एटॅक करपाक गेलो ना। आज इतलो व्हडलो दीस गोवा सेलिब्रेट करता जाल्यार तांकांय रायट आहा तें फंक्शन एटेंड करपाक। तो दिसता सरकार तांकां बिला म्हणून लोकांक बिला की एक्सपोज जायत म्हण ते जेन्ना सरकार तांकां भिरला। आतां ते मागीर इलेक्शनाय आहाय आतां तो सरकार भिवून ह्या लोकांक भिवून प्रोटेस्ट तांकां तेंची युनिटी आहा ती फोडूंकूय सोदता आसतलो, तेंचे पेज हाडूंक सोदता, तेंचे केस घालूंक सोदता आसतलो। सो म्हाका दिसता कारापूरचो लोक ताका भितलो म्हणून। डिफरन्स कितें खबर आहा, त्या टायमार पावस पडटालो आनी हांगासर पावस पडना।
डिफरन्स इतलो कसो आनी आज सगळे गोंयचे लोक आनी गोंयची बायलां जी हांव पळय एकठांय आयिल्ली आनी इट इज अ मेसेज व्हेरी क्लियर न दिसपाक जाय चीफ मिनिस्टर तांच्यांनी 10,000 रुपया सगळ्यांनी कलेक्ट करून आमचो गांव वांटोवपा खातीर 10,000 रुपया कलेक्ट करून पुलिसां कडेन सीएमा करून दी म्हण सांगता हेजे वयली लज आनी कितें आहा 18 जुनाचेर सिंपल गजाल आसा की 18 जुनाक कोणी परमिशन घेवपाची गरज आसा आझाद मैदानाचेर वचपाक अरे आझाद करून दिले मरे गोंयकारांक आमकां आमच्या फ्रिडम फायटरांनी आमकां आझाद मैदान तर वापरपाक मेळना आझाद मैदानाचेर तर वचपाक मेळना आनी हो कोणाचो प्रायवेट इव्हेंट नाशिल्लो हो बीजेपी सरकाराचो इट वॉज अ गव्हर्मेंट इव्हेंट sponsored by government, spent by government from our taxmen. So amka every person have right to go on there. Was it a BJP event? Why they stopped us? तांच्यांनी चारही सायडींनी 500 मिटराचेर बॅरिकेड घालून दवरली. बॅरिकेड कित्याक घालपाची गरज आहा? खंयचे कायदे अनुसार बॅरिकेड घालपाक जाय? आनी तांकां विचारले जाल्यार ते म्हणटा आमकां नोटीस काडपाक लायिल्ली ऑर्डर काडपाक लायिल्ली. वेर इज द ऑर्डर? तुम्ही लिगल रायट्स करता लिगल रायट्स तो तुम्ही एप्लिकेबलच करना लोकलांनी करपाचें कितें लोकांनी करपाचें काय ऑप्शनूच दवरना तुम्ही प्रोटेस्ट रायट करून 20 वर्सां आदी हेंच जाल्लें उद्देगेच जालें मरे उजवे टायमार असं जाता फेम आतां जाता कशें सालादार ऑर्डर सोडटा आतां तुमकां ऑर्डर सोडल्या तुमी ऑर्डर हाडले आनी तांकां तांकां दवरली कसली रूल कसलो आसा कायदो तरी आसपाक जाय तुमी डायरेक्ट दितात हुकूमशाय जाली अरे मुख्यमंत्री आसलो कोणी मिनिस्टर आसलो तांकां पासून फोन मेळपाक वयता तेन्ना मेळोंक जाय आसलें मेळोन अंडरस्टँड जावपाक जाय कितें आसा तो प्रश्न आतां इतले दीस जाले ते हेजेर म्हणल्यार स्ट्रायकाचेर म्हणल्यार प्रोटेस्ट करता इतले दीस जावन वचून कोणूच आयकना तेंचे आनी तुमकां पासून पुलिसेन पासून तांकां आयकूंक जाय कितें जालें तें तुमी विचार तांकां कित्याक लागून तुमी सांगता ह्या दवरलो तुमी आतां the people do not want to give their leave. It is act. Then you are going to send them for medical. Are you arresting them? पाणी कितें इसरोंक लागून फक्त कंटेटन हाडून हांगा दवरल्या करून हाडल्या आमच्या भुरग्यांनी हाडल्या ताका आमची काळजी आसा जाल्यार कांय सांगना सकाळ तेणी तर पणजे पुलिसांनी आमकां नाका करून दवरला हांगा रावून एका उबे थंय आयज सगळो पणजे सीएमान रस्तो तांकांच दिलो पुलिसांक आमकां तेणी अक्षरशे रडयले जेवणाची सोय बाकी काय करिना काय ना आणि कितें सांगला तुमकां सद्या काय सांगना काय सांगना हिंगाच रावपाचें तुमी आयरॉनिकली जे पळय पीसफूल जे आयिल्ले आझाद मैदानार तांकां पुलिसांनी धरून सगल्यांक व्हेले सो कित्याक लागून कित्याक हातून दाखयता की सालादार अजूनय आसा हो पळय बीजेपी सरकार आसा तो सालादाराचो सरकार आसा आयज तांकां तुमी मेवपाचे तांचो डिमांड घेवपाचे म्हणजे जे श्रीमंत आसा जे बिल्डर आसा ते लोदा बिदा कोण सगळे अडाणी आमची जमनी व्हरता तुमी तांचे युअर हँड इन ग्लव विथ देन आमच्या लोकांक भायर उडोवपाक. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.